पयले सातोळे बुधवार हेब्रांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनू, सगळीं भुरगीं सम सारक्या रक्तमासाची देखून जेजून त्याच रक्तमासान वांटो घेतलो आनी ह्या भुरगे मरणाचेर पदवी चलयतालो तोचो म्हणगे देवचाराचो आपल्या मरणा उदेशी ताणें नाश केलो. आनी मरणाची भिरांतीन आख्या आपल्या जिवितान गुलामपणान जियेताली तांकां सुटका दिली. खरेंच देवदूतांक ताणें आपणाचे आदीन करूंक ना, पूण आब्रामाचे संस्थेक ह्या पासत पोरजीच्या पातकाचें भोगसणें जोडून घेवचे खातीर देवा फुड्यान दयाळ आनी विश्वासी महायाज्ञीक जावंक सोंकटान ताणें आपल्या भाव भयणीं सारको जावचें पडलें. ताची पयली उपद्र्या वरवीं परिक्षा जाली, देखून आतां उपद्र्यांक सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत आमचो जबाब. आपल्या कराराचो सर्वेस्वराक सदाकाल उगडास आसा. सर्वेस्वराक वाकाणात ताचें नांव पुरगोट करात. पुर्जा मोदें ताची कर्तृत्वां गाजोयात. ताका तुमी गीतां गायात. किनाऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या असुर्यांचे सगळे कोडेन किर्ती गायात. जबाब. आपल्या कराराचो सर्वेस्वराक सदाकाल उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्वराक सोदतात ती काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्वराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात. जबाब. आपल्या कराराचो सर्वेस्वराक सदाकाल उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता दोवानू, ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनू, तोच सर्वेस्वर आमचो देव शेकांचे प्रतिमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब. आपल्या कराराचो सर्वेस्वराक सदाकाल उगडास आसा. हजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेस्वराक सदाकाल उगडास आसा. ताणें आब्रामा कडेन कबलात केल्ली, इजाकाक सोपूत घेवंक बाज दिल्ली तीस ती. जबाब. आपल्या कराराचो सर्वेस्वराक सदाकाल उगडास आसा. सर्वेस्वराक जय जय. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव ताका ओळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव कोत्तात. सर्वेस्वराक जय. मार्कू पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुवो सांगाता जेजू सामको सिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू जोरान अंथरुणार पडलेली आसली आनी ताणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस धारेर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देवचार बसलेल्यांक ताची सरशी हाडली. ताच्या दारार नगरभर लोक जमोवन खेट जाल्ली आनी जिन्सा भासाच्या खूब बळीकारांक ताणें बरी केली. जायते देवचारूय काडले, तरूय आपूण कोण तो ते जाणा जावन आसले देखून ताका तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमाव आनी ताचे बरी आसलेले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटोच ताणें म्हणलें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें ताका सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासून हांव आयलां. आनी आख्या गालिलियान भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता.